तुमी जेम्स बाब, तुमी कुडचडें कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आसा पळय, आप पार्टीचे कन्वेनर आसा. आतां फाटले तेंपार झेडपी इलेक्शन जालें तेन्ना जो तुमगेलो कॅन्डिडेट आसलेले, अरावंड 1000 वयर वोट्स मेळ्ळे. म्हणटर तेजे रिस्पॉन्सा कितें? आतां म्युन्सिपालिटी इलेक्शन आसा, 20 तारखेर टोटली डिक्लेअर जाल्लें आसा आनी 22 तारखेर तेजे वोटींग हें कावंटींग जातलें. म्हणटरी हे फावटी तुमगेले कुडचडें काकुरा म्युन्सिपालिटीक तुमचे कितें हें आसा, म्हणल्यार तुमचे हालचाली कितें आसा इलेक्शना बद्दल? कुडचडें म्युन्सिपालिटी आनी बाकीच्यो गोंयच्यो ज्यो म्युन्सिपालिटी आसा, तांचें इलेक्शन सरकारान डिक्लेअर केल्लें आसा मार्चाचे 20 तारखेर. पूण ज्या पद्दतीन ज्या प्रत्येक म्युन्सिपालिटींनी जी आरक्षण आशिल्लें, ताजी जी लोकशाहीची पद्दत जी आशिल्ली ती मुस्तून जे लोकांक मानता ते प्रतिनिधी जे कोण मुखार सरिल्ले, ते ते म्युन्सिपालिटींक वार्डांक बसना जावच्याक जी पळय लोकशाहीची कत्तल केल्ली आसा, ताजो पयलो आमी निशेध करतात. लोकशाही पद्दत म्हणल्यार लोकांक मानता तशी ही ग्रासरूट लेवलाची आमची लोकशाही, ती आमी बाळगून दवरूंक जाय आशिल्ली. ती मोसुपाचें जें सरकारान जें कार्य केलां आनी आतां जें आयकपाक तयार ना, एक 11 ते 12 लोकांक आनी पार्टींक उच्च न्यायालयाक जे याचिका घालच्यो पडल्यो, हें सगळें पळयल्यार सरकारान लोकशाही मारपाचेच प्रयत्न तांचे चालू आसा. आतां कुडचडे भाग जो आसा हो आमचो बऱ्या लोकांचो वाठार आसा, कुडचडे भाग. पूण प्रत्येक वेळाक लोकांचे हावेस जे आसात ते मुस्तुपाचेच, रिवेंज घेवपाचेच हेंच चालू आसा. आमी जे स्वाभिमानी कुडचडे आनी काकोडीचे लोक जे आसात, आमचो विचार असो आसा की जेन्ना हे खेपेक पार्टी लेवलाचेर इलेक्शन जावची ना म्युन्सिपालिटीची, जाल्यार आमी स्वाभिमानी जे लोक आसात, बरे विचाराचे कुडचड्याचे लोक जे आसात, हांकां एकठांय हाडून बरे बरे नागरीक कुडचड्याचे, तांकां आमी उठाव दिवपाक आमी एक कॉमन प्लॅटफॉर्म कुडचड्या खातीर आमी येवजिल्लें आसा. जे कुडचड्याचे 15 वार्ड आतां जाल्यात, ते 15य वार्डांक बऱ्या मनाचे कुडचड्याचे बरे चिंतपी नागरिकांचे प्लॅटफॉर्म आमी तयार करतले आनी लोकां मुखार ते आमी दवरतले. बऱ्या विचारांचे मनीस ते लोक निवडून दितले ही आमकां खात्री आसा. पॅनल बी कितें डिक्लेअर करपाक हें केलां तुमी? आमचो विचार चालू आसा. फाटल्या 2 दिसां भितर पॅनल लोकां मुखार आमी उक्ते दवरतले. म्हणल्यार तुमगे ऑलरेडी कॅन्डिडेट फायनलायज जाल्या 15 हेतूर? 15 हातूंत आमची उलोवणी चालू आसा. जेन्ना आमी एक मनाचे लोक एकठांय येतात तेन्ना सगळ्यांकूच तातूंत भितर आस्पाव आसूंक जाय. जे कोणाचें कितें मत आसा तें एकठांय घेवपाक थोडोसो वेळ लागतलो, एक दोन दिसांचो वेळ. म्हणल्यार हे फावटी आप कुडचडें आसा ती फर्स्ट टायम म्युन्सिपालिटी इलेक्शनान तेंगेले कॅन्डिडेट इंट्रोड्यूस करतली? इंट्रोड्यूस करतले, पूण ते पार्टीचे म्हूण आसचे ना. बरे विचाराचे लोक, जांकां सगल्यांचें समर्थन आसतलें, ते खंयच्याय पार्टीचे लोक जावं, पूण ते समर्थन सगळ्यांचे कुडचड्याचे नागरीक म्हणून समर्थन जातलें. Thank you.